दुसऱ्या दिसाचो विशय घोराबो आप त्यागाचें फळ. आमच्या घोराब्यांत आयज काल असली एक सुवाय भितर सरल्या. भुरगीं मागतात तें दिवप. आमच्या भुरग्यांक कांयच उणें करप ना. आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत मनांत आमी घालुया इल्लोसो आप त्याग, इल्लेशे पिराजीत, इल्लेशे कोस्ट, आनी हेंच ह्या कोस्तांतल्यान आप त्यागांतल्यान आमचो हुस्को अदीक करून गरिबां सोबें आनी अदीक करून गरजेमतां सोबें असल्या वांटेवरान आमच्या भुरग्यांक आमी वाडोवंक आयज आमी नियाळ करुया. ह्या मिसाची इतेसांवां फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता ओलिविया फेर्नांडीस आगासाईन,
ब्लायटन आनी सोनियाच्या इंतेसावा पासत भेटयता एर्मिना आल्बुकेर आगासाई फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता मारियान कोस्ता मेर्सेस फामिलीक बरी भलायकी आनी पेकोवणे खातीर भेटयता रॉबर्ट फेर्नांडीस कुर्तोरी दिनवासूंक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता फ्रांसीस आनी मिगेलिना डायस सारजोरा आल्याक बरी भलायकी मागूंक भेटयता ऑस्टीन मिनेझीस आगासाई केलनाचेर देवाची बेसांवां आनी बरी भलायकी मागूंक भेटयता जोकी आनी क्विन्सी डेसोजा वास्को काजारी साक्रामेंता पासत देवाक दिनवासूंक भेटयता जोकीम आनी ऑक्टाविया फेर्नांडीस सांता क्रूज सगळीं आमी यादनिकाक येवकार दिवंक उबी रावन सुरवातीचें गीत गावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समयाची क्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्मे शांती आणि एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो सगल्यांक तुमकां मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मागूंक ह्या नोवेनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसाचो विशय गराबो आपत्यागाचें फळ. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आग्नेल गोऱ्याब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक आमकां नमुनो. आयज खेरीत भाशेन आमच्या गोऱ्याब्यांनी ह्या आपत्याग आसूंक थोडो सॅक्रिफीस करूंक आपल्या भुरग्याच्या मनान घालूं म्हूण मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तशी जावचे खातीर मी पातकी ओळखून घेवन देवाचे काकुती कुलो करून म्हणया हांव पातकी सोर्प वेता देवा हांव तुमकां बाबा बणिदो म्हज्या सगळ्यां सारून सांगता मनान चिंतून रावन सारून वायट तरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसोत बागेन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बणिदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोल्प विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
सोगल्यो आमच्यो फुडें घालून बाबार्थान मागुया उदिकां बाबार्थान मागता हांव मानेन पाताक लागम आल्तराचो मान मेळूंक ही आमची कोतकोरीत मागणी ह्या वेळार बापाक करुया. प्रार्थुया. बापा, तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन बाग्युसेफातान आपल्या शेल्या पासत आपलो जीव दिलो. तुजे पवित्र सभेंत त्याच आत्म्याची पदवी आयजूय दाखय आनी आमी आमचे बाबा भयणी पासत जीव दिवंक पाटी सोरना जावच्याक आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान सोक्तीवंत कर. आमच्या समियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेवचे सभेन पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. बाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, मॅसेडोनियाचे पवित्र सोबीक देवान कृपा दिल्या ताची खबर तुमकां सांगता. व्हडा कोस्टा दोगदांनी तांची परिक्षा जातोच तांचो भरपूर संतोश आनी भोव व्हड दुर्बळकायेन भरलेलीं ओत्ता तसलीं उदारपणाचीं भांडारां जावंक पावलीं. कित्याक आपले कविते पोरमोणे आनी कविते भायर पुर्यान आपकोशीन हेरांक पवित्र केल्ल्या भक्तांक मोजत दिवचे भाग आपणाक दी म्हूण त्यो सोबा आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. त्या भायर तांणी आपलें जिवीत सोम्यांक समोर पिल्लें आनी देवाकाल आमकांय समोरपून दिलें. खरें म्हणल्यार इतल्यांक आमी रावोन आसल्यो. हे पासत ह्या उदार काळजाच्या कामान आपणेच तांचें मोदें सुरू केलो तशेंच तें तोडेक पावूंक आमी तिता कडेन प्रार्थलां. जशें तुमी सगळीं पयलीं म्हणगे भावार्थान उलोवपाच्या हुशारकायेन जाणवायेन सगळ्या जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगान तशेंच ह्यावूय उदार काळजाच्या कामान पयलीं जायात. हांव तुमकां एक हुकूम दिना, पूण हेरांच्या उदारपणान तुमकां दाखोवंक तुमचो प्रितीमोग फकत कोसाक लावंक सोदतां. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावनूय तुमचे पासत दुर्बळ जालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब ओतम्या मोज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आनी एकदां म्हणुया, ओतम्या मोज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव आसासोर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो. सगळ्या मोज्या जिणेन मोज्या देवाक गितां गायतलो. जबाब ओतम्या मोज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जाचो आसरो जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास दिवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी प्रितोम, दर्या आनी दर्यांत आसा तें सगळें. जबाब ओतम्या मोज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पोर सदांच कोऱ्या उतराचो. दुमाळो भोगतोल्या खातीर तो नीत करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांखळ्यो सर्वेस्पोर तोडून उडयता. जबाब ओतम्या मोज्या सर्वेस्पोराची स्तुती कर. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागवलोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब ओतम्या मोज्या सर्वेस्पोराची स्तुती कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
Sul solves porra, sul solves porra, sul solves porra, soy so. Sul solves porra, sul solves porra, sul solves porra, soy so. Ugondonia amchekarsa, Givundoja podashi utra. Ugondonia amchekarsa, Givundoja podashi utra. Soy solves porra, soy solves porra, soy solves porra, soy soy. Soy solves porra, soy solves porra, soy solves porra, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका समिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टाक पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकलो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रदेशा भयणी भावनो, मान्यवन पाद आग्नेलाची भोगती म्हज्या जिवितांत आवयच्या कुसव्यांत आसतना सुरू जाली. आवयच्या कुसव्यान आसतना 2 पावट तरी मान्यवन पाद आग्नेल म्हजे मामीक सपनान दिसचे पडलो. आनी म्हज्या यात्निकी जिवितान हांव पळयतां जायतीं देणी, जायतें बरेंपण मान्यवन पाद आग्नेलाची मसोतीन हांवें घेतल्या. जायतीं देणी. आज ह्या वेळार हांव नियाळटालो कोण भाशेन मान्यवंत पाद आग्नेल म्हज्या कुटुंबाक जायते पावटी आडकोळी वेळार, कोश्टा वेळार, संकोश्टा वेळार पावला. हांगासर हांव येता आनी ताच्या घरा कडेनूय आंजुना हांगासरूय म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत जायतीं ओचोरयां मिलाग्री हांवें अणभवल्या. निकटीच मिलाग्र ताचे मजतीन म्हज्या कुटुंबान घडली ती म्हणल्यार ओतुमराचे 19वेर म्हज्या नेव्यू भयणीचो चेडो ताका एक पूत जल्मलो. आनी 7व्या म्हयन्यांत जेन्ना म्हज्या नेव्यूची बायल गरीबसाण बेजार आसली, तिणेन सांगलें ह्या भुरग्याची अल्ट्रासावंड करची पडटली जल्मतकूच. आनी जायतो आमी ओतुमराच्या 19वेर हो भुरगो जल्मलो. उपरांत 8 दीस कशे ओ 5-6 दीस कशे मान्यवन पाद आग्नेलाक फुडें घालून फादर टोनी लागीं वायस पॉस्युलेटर आसा ही गरज ताकाय सांगली. आनी आमचें कुटुंब, म्हजी आवय जावं गोडची जावं हांवूय बाबाट्टान आमी मागलें. आनी बरी मानो ताचो रिपोर्ट जेन्ना ताचो अल्ट्रासावंड केलो, दोतोरान सांगलें सगळें बरें आसा. आज
मान्यांत पादांगलाची मजतीन जो उपकार आमकां मेवला आज कुटुंबा बरोबर हांव देवाक दिनवासतां आनी मान्योन पादांगलाक बेगिनूच आल्तराचो मान मेळूंक सांताचो मान मेळूंक कोतकोतीत मागणें. आतां दुसरी ओत्सोरी आमच्या जिवितांत घडली ती म्हणल्यार म्हजो नेवी आसा तो बोटीचेर वावर करता. आनी म्हणून ओगलो वेळ मेळटा तेन्ना जायते फावटी अंजुना ह्या मान्योन पादांगलाच्या घराक भेट केल्या. म्हजे बरोबर जायत्यांक हांवें व्हेल्या आनी म्हजोय कुटूंब थंय गेला. आनी हांगासर मागणें करतना ह्या म्हज्या नेव्यूक सर्वीस जायनासली बोटीचेर. आनी कोतकोत्यान आमी थंय मागूंक गेल्या आनी कोण भाशेन मान्योन पादांगलाक ताची मजतीन होय उपकार आमकां फावो जालो. म्हजी याज्ञिकी जिविताची स्फूर्ती भयण मानो जेजू फाटल्यान मान्योन पादांगनेल जायते तरेचें ताचें जिवीत म्हज्या याज्ञिकी जिवितांत आपणाक सोदता आनी आपणायला. आनी उदीक ताचो गूण आस आमी नियाळटा तो म्हणल्यार आप त्याग. मिंगेल सिनफोरोसा ह्या कुटुंबान तो जल्मलो तेन्ना कोण भाशेन ताची आवय बापूय हो आप त्यागीक मोग सेल्फ सॅक्रिफायसींग लाव म्हणटा सेल्फ गिवींग लाव थंय तो शिकलो. आनी भुरग्यापणारूच तावन हें मूल तांकां तत्व मेवलें कुटुंबांत तें आपल्या जिवितांत ताणें आपणायलें. आनी ताची याज्ञिकी जिवितांतूय आमी तेंच पळयता. कोण भाशेन कोणूय ताच्या दारार आयलो तर दारार मारलें तर उदार काळीस मोन ताचें. आनी ह्या उदारपणान जें देवान आपल्या सोबें केलां तें उदारपण तो दुसऱ्यांक दाखयतालो. सांगता जिविताची कोता कोणाच्या काजराक लागून ताणें पयशे दिवपाक रीण बासून काडलें. म्हणटकूच आप त्याग आपणाकूच उणें करून दुसऱ्याचें चिंतप मान्योन पादांगलाक आसलें. आज हीच साल आमी आपणाक मान्योन पादांगलाक आग्नेल ताचें जिवीत आमकां स्फूर्ती दिता आनी आमचे लागीं तो मागता. भयणबानो सांगता त्या जिविताची कोता अशी आसा कोण भाशेन याज्ञिकी जिवीत आज धार्मिकांक आनी याज्ञिका खातीर भेटलो दीस ताचें याज्ञिकी जिवीतूच मुणयारपण ताचें त्यागाचें सॅक्रिफिसाचें. सांगतात पोरब आसली फेस्त आसलें आनी परबे समयार ताचो भाव सोंपता. हें आपलें दूख काळजानूच धरून जी कुशालकाय फेस्ताची आसा ती बाळची न्हय. आनी ह्याच खातीर सगलें जें याज्ञीक कसो मीस करूंक जाय जावं समोरूंक जाय साक्रामेंत दिवंक जाय हें सगलें केल्या उपरांत मान्योन पादांगनेल पोरजेक सांगता आज म्हजो भाव संपला. म्हणटकूच कोण भाशेन मान्योन पादांगनेल आपलें याज्ञिकी जिवीत जावं जें सगलें पाटी दवरून जें संबंद पासून पाटी दवरून कुटुंबाचे लागशिल्ले संबंद पाटी दवरून पोरचेची सेवा करतालो. आप त्यागीक जिवीत ताचें. आनी भयणबानो ह्या आप त्यागीक जिवितांतल्यान आज देव आमचे लागीं कितें मागता आमकांय हो त्याग करूंक सॅक्रिफीस करूंक. ह्या आधुनीक काळार खंयचो घोराबो आज त्यागीक जिवीत जियेता काय. सांगतात मान्योन पादांगलाच्या जिवितांत एके ओस्तोरेक तो पळयता आनी ओस्तोरी आपल्या गोरकाराचे पांय धुताली. सॅक्रिफीस जें कितें जेजून जोआच्या शुभ वर्तमानांत 13व्या आबेस्वरान करून दाखयलें. सो हांव तुमकां हो मोग जिविताच्या कोन्नेंतल्यान दाखयता तुमच्या पांय धुता. आनी ही ओस्तोरी आपल्या गोरकाराचे पांय धुताली आनी मान्योन पादांगनेल ही बरी कोर्नी पळोवन तो अशें उद्गारता. तर आज हे असलें बरें करतूत असली बरी कोर्नी लोग्नीक जिवितांत आपणायल्ली जाल्यार आमचे मोदें लोग्नीक जिवितांत आज फुटी आसच्यो नासल्यो. आज भयणी बांदो कितलो गोरकार आपल्या गोरकांनी पासत जियेता काय आनी गोरकान आपलें जिवीत गोरकारा पासत जियेता काय. आज ही देख आमकां मान्योन पादांगनेल दिता. गोरकारा तुजें लोग्नीक जिवीत जें गोरकांनी पासत जिये. गोरकांनी जें लोग्नीक जिवीत जें गोरकारा पासत जिये. आतां आप त्यागीक जिवीत भुरग्यां कडल्यान मान्योन पादांगनेल मिंगेल आनी सिनफोरोसा ह्या कुटुंबांत तो शिकूंक पावलो. आनी त्या खातीर भयणी भावंडो तुज्या कुटुंबांत भुरग्यां सोबे आप त्याग सेल्फ सॅक्रिफायसींग लाव आसा जाल्यार पयली सुवातेर तुज्या जिवितांत तो दिसूं दी. कोण भाशेन तुकाच उणें करून दुसऱ्या पासत जियेतना तुजें भुरगें होय
तुजी कोरणी पळोवन आपल्या जिवितान आपणाक शेकता. आनी हेंच आज मान्यन पादांतल्याच्या भुरगेपणार जायत्यो बऱ्यो वस्तू ताच्या जिवितांतल्यान आसल्यो. कोण भाशेन पवित्र मिसाची भेट यादनीक भेटयतना प्रवचन करता. आनी घरा येतकच हो शेरमांव आपल्या शेजारच्या भुरग्यांक तो सांगतालो. दाखोळ करूंक ल्हानूच आसतना मान्यवन पाद आंगलाची जिविताची पावलां बाबाट ताचेर पडलीं. आनी आज होच मान्यवन पाद आंगनेल आमच्या जोण एकल्याच्या गोराब्यान आसल्या भुरग्यांक बाबाटान वाडूंक आपत्यागीक जिवितांतल्यान वाडूंक तो नमुनो मोगाशेलो ह्या पवित्र मिसाच्या भेटीन वांटो घेता. जायते उपकार ताच्या कडल्यान आमकां मेवल्या आनी मेळत आसा. आतां ताशें जिविताचो शेगूण आपत्यागीक जिविताचो शेगूण आमच्या कुटुंबान आपणावया. आमचें जिवीत भुरग्यां पासत जिवया. गोरकांनी गोरकारा पासत जिये. गोरकारां गोरकांनी पासत जिये. भुरग्यांनो तुमचें जिवीत तुज्या आवय बापाय पासत जिये. होच तो आपत्याग. आनी तेतना आपत्याग आसा तोय देवाची आजीरपण पूर्णपणी दिसता. आज देवाचें उतर आमकां सांगता. देवाचो पूत ग्रेस आसलो आमचे खातीर दुर्पड जालो म्हणटकच कोण भाशेन आपल्याकूच देव आमच्या मोगा पासत आपल्या पुताक धाडटा. हो मोग रितो करता. सेल्फ एम्प्टींग लव. आनी कोण भाशेन जेसू आमकांय ह्या मोगांतल्यानूच आपलें जिवीत आमचे खातीर जियेता. आनी शिव वर्तमानांत मोगाची आज्ञा जेसू आमकां दाखोळ करता. म्हणटा मोगान जियात. मोगा वयर आनी दुसरें आमचें जिवीत ना. जाणें आपल्या जिवितांत मोग आपणायला. मोग दुसऱ्यांचोय तो दाखयतलो. दुसऱ्या सवें कोरणेंतल्यान दाखयतलो. आज ह्या नोवेलांत वांटो घेता आसतना इस्तेक दोळ्या मुखार धरून आमचोय मोग अदीक आपत्यागीक जावं मानन पादांक फुडें घालून मागुया. आनी ह्या पवित्र मिसाची भेटींत हें कोतकोतीत मागणें आमी करुया. बेगीनूच मानन पादांक सांताचो मान मेळूं. हीच कृपा आनी हेंच तेणें आमकां बाबाटान फावो जावंक मागुया. उबी रावया. जेजून म्हणला मागात आनी तुमकां मेवतलें. बाबार्थान कोतकोतीत आमची मागणी बापाच्या हातान घालुया आनी बाबार्थान आमची कोरसो बापा मुखार दवरुया. आमचो जबाब. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमच्या पाप साहेबाक आनी सगल्या पाद्रींक तशें धार्मिकांक बरी भलायकी फावो करूंक तांकां दिल्लो वावर तांणी शार्ती पावोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकांच्यो गरजो सोजमून घेवंक अदीक करून जांच्यो फामिली दुर्बळकायेन जियेतात आनी कोनिश्टायेन आसात तांकां आदार दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. सगल्या फामिली पासत जीं अवघडायेन आनी अडचण्यांनी जियेतात. वावर करतल्या जाग्यार फावो तो आदार मेळना. दुडवांच्यो अडचण्यो उप्रासतात. तांकां गरज तो आदार मेळूंक आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक तांकां सगळो तेंको मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. सगल्या मिशनरां पासत तीं आयज पयस देवाचें राज विस्तारूंक वावुरतल्या पाद्री धार्मिकांक कॅटिकिस्टां आनी सगल्या लौकीक मिशनरांक सोम्या जेजून आपल्या मोगान आनी आलाशिऱ्यान सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. आमकां हांगासर एकठांय जाल्ल्यांक मानेवंत आग्नेलाचे विणवणेन बरी भलायकी आनी एकामेकाच्या मोगान वाडोवंक आनी आमकांच विसरून गरजेवंतांक आदार दिवंक आमी आयती जावंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कर. पाप साहेबान रोमा शारांत बिस्माची परिशोध जाहीर केल्या. ताचे तयारेन आख्खी पवित्र सभा उर्बेन मिसळ जावंक एकचार बागेलीपण आनी आमच्या
आमचो भावार पोरगोटणेचो वावर ओदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशोध यशस्वी जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. सुर्गीच्या बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून ताणें आमकांच तुजे बेगीन पावूंक खुर्सार आपलो प्राण दिलो. कोण भाशेन आमचो मोग करून ताणें दाखयलो आज होच मोग दुसऱ्या पासत आमी जियोंक दुसरें सेवा करूंक उदार काळीस मोन आमकां दी. जें आमी कितें मागलां आनी मागूंक ना आमच्या मनांत आसा त्यो सगल्यो कोर्सो तुज्या हातांत आमी घालता. तशी कशी जाल्यार त्यो शार्ती पावय. हें आमी मागता मारेशी प्रणीन क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. Beni amche reto kato amche casa tato gata amche mauna dukor pita svikar kormon prato nata gawa undo altrar harto Servis pras roslam gading basta da pratam. Pritim da munshi sham to chitar sastas ne vaksoi. Servis roslam gading basta da kasra pratam. Da kwal munshi sham chitar to sastas ne vaksoi. Servis para deva lag pat kan turam ka boldan perta. Te comanto dos lençol, moja corda para maka duncar servis para, ani moja pat kan tlo to maka nitol kor. Moja bulan babani amche bolidan sulpaveda deva pak manto lençol mun magat. Edum chatat len bolidan. Abimana kalme me आमचे के पवित्र सुविचारवा सर्विस बोर्ड मानून घेऊ. बो कोणवाळे बापा आमच्या देण्याचेचो आशीर्वाद घाल. ज्या बाबार्थाक बाकीन सेफातान रोगोत व्हरून साक्षी दिल्या त्याच बाबार्थान आमकां तीर कोर. अशें आमच्या काळार जेसूक आमी गोवाय दिवंक पावूं. ह्या मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्विस बोर्ड तुमचे सव्या सो आमचे काळसा उबारुया. सर्विस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्विस परा पवित्र बाबा सोर पवित्रा आनी सासनांच्या देवा सोर काळें सोरताय जे क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेन सेफातान जे रोग साक्षान जेच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत व्हरून जी विचित्र पदवी दाखयली. हे पळोवन तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताच्या सोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं जें बोड सपुनायन पोड चलयताय. देखून सर्गीच्या दुतां सांगाती आमी प्रितमेन निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. No barazzo solves portu. Sorgane sonsar bolja ducha voi bova. O sorge duga soi soi. Solves porraci na veieta daga soi. O sorge duga soi soi. बाबा
Koros पवित्र तुम सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमसुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच कुशीन कोस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतली पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सांस्तीक कोराची हें रोगोत पातकांची बोगसोनी मेळशाक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें बारो तरेन हे म्हज्या उकडासाक करात. Gabun babarta sugut porgotuya. Tužia kursa, a nejpuno život ponavody, tuve nám kasodoj lisom já. Som sarača, sorvonara, amči sorvonku. Baba, जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भोगती बी ग्रास करता आनी वो जिवीत आसूंडो आनी सडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फावो केल्ले देखून आमकां दिन वाचता आनी जेची कडगोत शिवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे बरी तुमी चेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवण बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोड पडोवंक पाबो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माये संगाती, भाग्यवंत सुजे तिचो निश्कलंक पती, भाग्यवंत दोर्मदुदा, भाग्यवंत सुजेफात आनी सूर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाबो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोन दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक Amen. आपत्यागीक मोगांतल्यान जिविताची गोवाय दिवंक मान्यवन पादाग्नेल आमकां देख. आज आमच्या पळय मागणी म्हणटा आसतना आमचें जिवीत आपत्यागीक जावं चिरून शिकल्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा ताच्या आत्म्याचें बळ मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या जेन्ना पवित्र जावं चिराय आमकां येवं तुवें कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बोगता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळीन पळोवंक दिनाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय
भलायकी पेकवणी बाबाड सुटका सुरक्षा आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतराच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आम बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां उजदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय तर सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमयाच्या क्रिस्ता जे धरून तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां येता आमच्या पातकांची न्हय पण जे पवित्र सभेच्या बाबा दिसत घाल आनी तुजे कशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका बावाटान बरवाशन मोगान आनी सगल्या पवित्र देणेपणान सांबाळ जशी येताय आनी रसवट चलयताय सासनाच्या सासनाक समेची शांती काल तुमचे सव्या आसूं कुशालकां शांती एकामेकाक वांटया देवाची शेली संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलत कर देवाची शेली संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकलत कर देवाची शेली संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोमयार क्रिस्ताकडे मिसर आमकां ती शेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोमयाचेर क्रिस्ता जिवे देवाचे पुता बापाचे कशेपण पळयत सौकारांचे मोर नवे संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हेचे पवित्र करून तुवें सगल्या मशाक आमच्या कोटेपणांतले सुर वायटांतले आमकां निवार आजनाचे आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी आनी सोशिल्ले वेगळे सरूंक केन्नाच निर्मू नाका आमचे खातीर दुर्बळ जाल्लो जेजू पळय आसा हो मोग आपत्यागीक मोग जेसाचे पांय दिवन दाखयले आज आपत्यागीक मोगांतल्यान हो जिवो जेजू आमचें जिवीत चलोवंक आमकां बोड आनी गोठाय बाबार्थां जेजूक आमी शेवता तें आतां सगळीं सुभागी म्हाका फावना म्हज्या घालसरूच म्हाका भलायकी क्रिस्ताचे कृपेन म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळूं जेजूक शेवंक सोदतात ती उपकार करून उबी रावात आनी कुमनी हांव शेवतकूच तुमी बसचें आमकांय गमतलें कोण चुकल्यान जाल्यार
Turbolager, Gesù pedo solo, tu Gesù gum, tu Gio mit crescai, Unie Gesù, Urip cards of motion, tu Gesù gum, tu Gio mit crescai, Unie Gesù, Urip cards of motion. एक गोडीभर आमचे आमी सगल्यांनी दोळे बंद करुया. जेजूक आमी शेवला, आमच्या काळजांत जिवितांत मिसळ जाला. होच जेजू जाणें आमच्या मोगा खातीर, आमचे सोडुणे खातीर आप त्याग केलो, बापाकूच अर्पिलो. हेंच आमी आमच्या खासगी जिवितांत आनी अदी करून आमच्या गोरेब्यांत भुरग्यांक आप त्यागाचो गूण आमी शिकोव म्हूण तेच जेजू लागीं ओगेपणान मागुया. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां गोठाय आनी दिता त्या तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भोर. अशें बागेवन जेफाताचें पावलांनी चलून पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन करचूंक पावूं हें मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. Amen. इल्लोसो वेळ बसूया. उपकार कुडीत करचे आदी आमी फादर कामिलाचे उपकार आठयता. आंबेली कोपेलांत आनी बडा उर्बेन मोगान आपणाच्या लोकांची पवित्रतायेन सेवा करता. ताणें हांगासर आयज येवन आपणाच्या खासगी जिवितांत आपणाच्या गोराब्यांत कशें परी पाद्रांचें देवसांव आनी मोग ताच्या काळजांत रिगलो आनी आतां ताच्या याज्ञीक जिवीतपणांत होच पाद्रांतल्यान ताचो नमुनो जावन पवित्रतायेन मोगान उर्बेन सेवा करता. ताचेर आनी ताच्या गवळीक वावराचेर पाद्रांतल्या वरवीं देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता. एस्तेलितो मेंडीस युकेतान कोडीत करूंक लायता. आमकां 6 वर्सां देखून भुरगें नासलें. आमी बाबार्थान मान्यामून तागनेलाक फुडें घालून मागोत रावलीं. देवान आमचें बाबार्थान केल्लें मागणें आयकलें आनी आमकां एक सोबीत बाय फाबो जालें. आतां हांव देवाक दिनबासतां आनी मान्यामून तागनेला वरवीं दुसऱ्या गोरेब्यांनी जांकां भुरगें ना तांचे पासत मागता. गेल्ल्या नोव्हेंबराच्या दिसांनी हांवें अशेंच मागलेलें एका गोरब्या खातीर. आतां ती गोरबेस जाल्या. बेगीनच पवित्र सभेन मान्याभोवन तागनेलाक सांताचो मान फावो करचो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायते उपकार पाद्रांतल्या वरवीं देव आमकां दीत आसा. शेपरी फादर कामेलानूय सांगलां ताका आनी ताच्या जिवितांत जायते उपकार फावो जाल्यात. आमकां कोडीत करीत आसा. तुमकांय तरी उपकार फावो जाल्यात आनी तुमकां परगुटूंक जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसांत तुमी सांगचें. तेच बराबर जायतो लोक आमच्याची इंतेसांवां खातीर मागूंक लायलां. हें सगळें मनान धरून दिनवाशी काळजान आनी बाबार्थान नव्यानाच्या मागण्यांत वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बाबा, आमचे सोडोणे खातीर तुजी बांदाबळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या विचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार
आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्या बोत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासतो आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्या बोत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार प्रमूण काळजांतान आमी मागता तशेंच आतां मान्या बोत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी बाबार्थान पाद्रांतल्या वरवीं मागूंक आयल्यांत ओगेपणान तीर ओकोण बाबार्थान देवा मुखार दवरुया. एक कुणाक अशी फाबो कर म्हूण आमी विनयता सांताचो मान मेळूंक मागणें ओ गणीत काकुतीच्या देवा अगणित काकुतीच्या देवा सरपट पडून सरपोट पडून तुज्या पांयां सरशीं पांय सोशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान विश्वासान तुजी खोशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्या बोत आग्नेलाक मानवताग्नेला सांताचो मान सन्मान फाबो कर फावो कर आमचे पवित्र सभेचे आमची पवित्र सभेची इगोर्जेचे इगोर्जेची उगोट परगट्यो देशी परगटून उदेशी हे आमी मागता मागता आमच्या सुमिया सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी येशू क्रिस्ताची नांवी आमेन. आमेन. पिडेबोतांचेर किरीत आशिर्वाद जावं हांगा आसतलीं वा तुमच्या गोरेब्यांत आसत जाल्यार हेच मागण्यांत तांकां आमी उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुतसार बापा आमची अस्कताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपडी मागता ह्या आमच्या पिडेभोंत बाबां भयणीचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय ओथम्याचें तीरपण दुखी कोतेनी सोंसणीकाय भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोस्तां दुखांत ती तुजेरूच भाबाड धरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे परी बाबां भयणीच्या एकपडान ती सुद्दां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाकाणू तूं सोची येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. Survispor तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं सोर पवेतात येव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर वावराचेर दोंद्याचेर पिडेस्तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आपत्यागीक मोगांतल्यान जेजूक कोवाय जावं त्या शांतीन मोगान धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Roznara sorga संसाराच्या kurdoya lapa mogacia Ashita laril tuji posa Altarash man padragnela Orvashani koreta ordan Bagoi deva karza chitan Fauzalyar tuja urigya Viaskari swarga raja Orvashani koreta ordan Bagoi deva karza chitan Fauzalyar tuja urigya Viaskari swarga raja कोणाकूय तर कोंकणी बायबल डायरी दर वर्सा आमी छापता हांगासर आमच्या पावलांकूच वाडती आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन सेंटरार मेवता. फ्री बस सर्वीस पिलार जंक्शनतान वयर येवंक कदंबा बस सर्वीस दवरलेली आसा तुमचे सेवेक. कोणाकूय तर कुमसारांची गरज जाल्यार